दृष्टी लायफ गार्डाचो फाटल्या कितल्याशाच तेंपा सावन पडून आशिल्लो प्रस्न सरकारान सोडोवंक नाशिल्ल्यान कर्मचाऱ्यांनी पणजे मशाल रॅली काडली. सोमार मेरेन प्रस्न सोडयलो ना जाल्यार संपार वचपाची शिटकावणी युनियनान दिल्या. तांकां आयटकान तेंको दिला. लायफ गार्डांक सेवेत कायम करचे म्हूण युनियन मागता. They are forcing us to give this strike notice. आमकां जे टुरिस्ट आहा, जे गोंयांत पर्यटनाच्या निमतान येतात, तांकां कोणाक त्रास करपाक सोदिना. आमी सरकाराक सुद्दां त्रास करपाक सोदिना. पूण ज्या तरेन ह्यो शासन कामगारा बद्दल उपाय काडटा, कामगारा बद्दल तांकां काळजी इतली सुद्दां ना, किस्कूट सुद्दां ना, ताका लागून आमी we are forced to give this strike notice, and from Monday we will give them 21 days notice की आमी तांकां सांगता की ताबडतोब प्रश्न जर मिटयना जाल्यार we will go on an indefinite strike. बेमुदत संप आमी लायफ गार्ड करतले आख्खे गोंयांत, हे आमी निश्चित करतले, आमी सांगता. मुरगांव पालिका मार्केट परत सारकें बांदचें म्हूण व्यापारी आनी वास्कोकार मागतात. मार्केट सापूच वायट परिस्थितींत आसा. भाजीवाले बाजारा भायर भाजी विकूंक बसतात. बाजारांत कोण येना, ते भितर बसल्यार दुसरे येवन भायर बसतात म्हूण भाजीवाले उलयतात. नगराध्यक्ष खंय 22 नोव्हेंबरा उपरांत हातूंत लक्ष घालतलो. खूब वर्सां जाली हे परिस्थितीन पळयतात ती भायर बसता म्हणून हांगा पार्किंग भरपूर प्रॉब्लम जाता. इतले जे वेंडर भायर बसतात, स्पेशली फीश मार्केटा कडेन जे फुटपाथ ऑक्युपाय करून बसतात, तांकां जर हांगा सेटल करीत जाल्यार म्हाका दिसता एक बऱ्याच पैकी एक परतून पयलींच्या भशेन मार्केट जातलो. भायर बसतात आमी, पोन्नो लोक भितर बसतात आनी नेवो लोक येवन भायर बसतात. तेन्ना आमकां कितें जाता, आमी भायर बसतात. गव्हर्मेंट आमच्यासाठी काय घेता इंटरेस्ट ना घेयना. म्युन्सिपाल्टी तरी घेता, बा गरीब असत ती एकटी बसली, सगळ्यांक एकीकडे बसवया असं त्यांच्याकडे जायना ताकद. आमी कितें करतलो बायल मनशां? नुस्ता मार्केट जाला, तें गांड्या लुगार आहा. आमकां गोंयकारांक काय ना, ते आमकां गोंयकारांक पयलीं पत्री घाले खूंय एक हें करे मार्केट करे आमकां बसोन दियाय. रिलीजियस फंक्शनाक लागून करता म्हणून सो हांवें मातसो रावला हांव. तूं एग्री? सो आफ्टर 22 22 तारखेसून हांव फूल रोडाचेर भोंवतलो, कोण खंय भायर भायर दवरपाक दिवचो ना. इतल्यान खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.